नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही हांव तुमकां एक सिंपल सादी आनी झटपट रेसिपी दाखयता. आनी ही न्हय रेसिपी हांव तुमकां मुद्दामूच दाखयता. कित्याक जाणा, खुबसो लोक न्ही तूर दाळ खायना. कित्याक जाणा, ती म्हणटात की आमकां एसिडिटी जाता. चल आतां ती दाळूय खायना आनी वरणूय दाळीचें खायना, तूर दाळीचें. ताका लागून न्ही हांव तांकां लागून स्पेशल एक वरण करून दाखयता. आनी तें वरण कसलें तर हे पळय मूग दाळीचें. हे पळय मुगाची दाळ घेतले, ताचें न्ही वरण तुमकां करून दाखयता. म्हणजे कोणाक एसिडिटी जाता पळय तेंच्यांनी अवश्य असलें वरण करून खावचें. आतां ताका लागून साहित्य कितें जाय पळय तें तुमकां हांव मागीर सांगता. पयलीं हांव कितें करता, ही धुता आनी कुकरान एका शिट्यो काडटा. ही हांवें फुगत घालूंक ना, फुगत घालून दवरल्यारूय जाता, अगर न दवरल्यारूय जाता. आतां हांव ही कुकरान घालता, भितर उदक घालता आनी सॉल्ट घालता, म्हणजे मीठ घालता इल्लेशें. आनी कुकरान जर तुमी आतां मीठ घालची ना जाल्यार मागीर मीठ घाला. आतां हांव हातून इल्लेशें मीठ घालता, उदक घालता, म्हणजे वॉटर, आनी दाळ धुवन घालता आनी शिट्यो दिवन तुमकां मागीर उकाडली की दाखयता. आतां हें आसा साहित्य. कितें कितें जाय तर ही घेतलें साखर. साखर पाव चमचो सुमार घेतल्या, पण एक पिंचय घातल्यार जाता. आनी कोणाक जर घालपाची ना जर न घातल्यारूय जाता, पण वरणाक इल्लीशी साखर घालता. हें आसा सॉल्ट म्हणजे मीठ. हें आसा जिरें, असलो अर्दो चमचो घेतला. हे पळय कुमीन म्हणजे जिरें पळय. आनी हें आसा हळद पाव चमचो. हें आसा सोय. ही सोय कितकी घेतल्या ती सांगता. ही एक वाटी येता, म्हणजे 3/4 वाटी सुमार ही आतां दाळ आसली न्ही, तर ही पळय 1.5 वाटी हांवें आतां हें घेतला, सोय घेतल्या कोकोनटाची. ही एक वाटी आनी ही इतली आसा ती तुमकां दाखोवंक दवरल्या ही पळय. आनी ही आतां हांव वाट्टलें मिक्सरार बरी बारीक. आनी हें कितें घेतलां तें तुमकां सांगता. ही तन न्हय हिंग घालपाचो आसता. आतां हातून हिंग घातलो की ना वास बरो येता, पण हांव पिठ्याचो हिंग घालचें ना. हांव शंकर शाप हिंग आसा पळय तो घालतालें पळय इल्लूसो. आनी इतलें हेका इतकोच पुरो, हेजो वास खूब घमघमता. चड घालूंक जायना, मागीर तो वास तोंडार मारलेले भशेन जाता न्ही, ताका लागून इतलोच पुरो. पयलीं थोडोच घाला आनी तुमकां कळना जर, आनी जायच पडल्यार इल्लोसो आनी उडोव येता वयर मागीर अशें. आतां हांव कितें करता, हे सगळें आसा पळय जिरें हातून घालपाचें. हांव वाडटा आसतना पळय जिरें घालपाचें, हळद आनी सोय आनी हिंग सगळें. आतां एकी कडेन करून हांव मिक्सरार वाडटा बारीक. ही पळया, आतां ही हांवें दाळ उकडून दवरली पळय. अशी जावंक जाय दाळ बरी मोव सारकी. आनी आतां हातून न्ही साखर घालता आनी सोय आसा पळय ती कमी ज्यादा घातल्यारूय जाता, म्हणजे कोकोनट. आनी हातून हे पळय आतां वांटून दवरला पळय तें वांटण घालता. आनी दाटूशें करूंक जाय तें, चडूय पातळ करूंक जायना. आनी चवी प्रमाणे इल्लेशें मीठ घालता. वदळ हांवें थोडें घातलेलें न्ही दाळीक, आतां इल्लेशें घालता. आनी आतां हें गॅशीक दवरया. खतखतो आयलो की ना जालें हें वरण तयार. आनी तूप आसा पळय तें तुमकां जाय जर एक चमचो भितर घालपाचें ना जर न घातल्यारूय जाता. आमी इल्लेशें मागीर घालुया तें तुमकां मागीर सांगता. आनी समजा वाडटा आसतना तुमी म्हणजे मिक्सरार हें ग्रायंड करता आसतना हें हिंग घालूंक ना जर, आतां हे टायमारूय हिंग घातल्यारूय जाता. आनी हें अशें वरण आसा पळय तें बेस्ट लागता. आनी ह्या पयलीं हांवें तुमकां वरण करून तूर दाळीचें दाखयल्लें आसा, तें मुद्दाम पळया. तातूंत न्ही हिरवी मिर्ची घातली हांवें, आनी हातून हांवें हिरवी मिर्ची घालूंक ना. हें स्पेशल कोणाक एसिडिटी बीन जाता पळय तांकां लागून अशें वरण तेंच्यांनी आपल्याक रूच येता न्हू वरणूय खावपाचें म्हणून तेंकां लागून हें अशें वरण करून दाखयलां हांवें. हांवूय अशें करता. आतां हें गॅशीर दवरुया. हें पळया, आतां हें वरण हें पळय तयार जालें.
आणि हे तुमका काळे कहे दिसता पळय तो इल्लो असो हिंग हवे आणि इल्लो उडयलो आणि तुमका आता पळय कसे दिसता वरण आणि समजा तुमची दाळूत कशी दिसता भितरनी जर किरे करा ते मेश अशे करा आणि तसे तुमच्याकडे जर जायना दाळ चढ उकडूंक ना एक एकदा असं जाता न्ही तर त्यांना किरे करा ती दाळूच घ्या अशी पोंची पहिलीच आ आणि ती मिक्सरार घाला आणि मातशी ग्राइंड करा आणि भितन घाला आणि मागीर वाटण भितन घाला म्हणजे ती अशी जातली आता माझी दाळ चढ उकडलेली न्ही दाळ उकडटा असताना चढ उकड मागीर हे पळय ती आपणूच अशे धवळे की ना ती मेश जाता जावंक ना त्याच्यानी मिक्सरार घाला नाजर मेशर असं जर तातून करा मातशे पण असे केले की ना दाळ एकीकडे उरता आणि वयर उदक कसे उरता तसे जायना सगळीकडे सारखे वरण जाता हे पळय आणि हातून साखर घातली काय ना आणि टेस्ट वाटताची पळय झाले आणि मागीर निवले की ना आणि दाळ जातले आता तातून न्ही आम्ही इल्लेशे तूप घालूया आणि गॅस बंद करूया हे पळय बरो पैकी खतखतो आयलो तेन्ना आता आम्ही भितर तूप घालूया हे पळय हो एक चमचो घालता इतलेच पुरो आणि तुमकां जाय जर आणि एक चमचो असे घातल्यार जाता हे पळय इतलो आणि घातल्यार जाता हो हांवें 3/4 घेतलेलो म्हणून आणि इल्लेशे घातले म्हणजे एक चमचोच जाले ते आणि असे आता धवळपाचे आणि गॅस करूया बंद आणि रेडी टू सर्व झाले हे पळया आता तुमकां सर्व केला मूग डाळीचे वरण कितले बरे दाट जाला सारखे पळया दाट चड जावंक जाय ते आणि अशे न्ही केले की बरे रुचीक जाता मुद्दाम तुम्ही करून पळया आणि किरे जाणा आता हे असा पळय मूग दाळीचे वरण ते भरपूर रुचीक जाला हांव सांगता अशें म्हणून न्ही आ मुद्दाम आता म्हाका जर रूच आयल्या जेवपाची तुमकां आयली आसतली न्ही ताका लागून मुद्दाम करून पळय आणि खाया हा एक दीस आणि त्याच बरोबर म्हाका लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करा कॉमेंट्स बरे करा आणि आता तुम्ही तुमचो टायम काढून म्हजो व्हिडिओ पळयता आणि हांव खरें आ मनापासून सांगता तुमकां देव बरें करूं आणि थँक्यू